How do you look at this works and किती सांगपाक सोदता? हांव आमगे ZP चोड काळजांतान देव बरें कोन्न म्हणटा कितें हो एकू रोड न्हू देर आर 2 roads ते आमकां कोन्न दिता आनी स्पेशली मुगे वॉर्डाक सो आय एम व्हेरी ग्रेटफूल शी हॅज बीन डुईंग वंडरफूल वर्क तेंच न्हू आमगे MP आय मीन सॉरी आमगे MLA देखून हातून वाज आमगे वेल्सांव जायत हेल्प कोता and I hope their work will be blessed in 100-fold. Yeah, thank you, madam. आयज आमी वेलसांव गांवान आसा आनी आयज हो चर्च स्ट्रीट वोड हे वॉर्डान आमी आतां काम स्टार्ट केल्लें आसा इनॉग्रेट करता आमी रोड हो ZP फंडाचेर आमी हो रेडी केल्लो आसा ताका 6 lakhs एस्टिमेट जाल्लो आसा आनी जायते रोड हांवें घेतलेले आसा आनी इंटरनल रोड ते जायते काबार जाले पिड्डार जाले न्हू ते हांव 1 by 1 घेवन ते सगळे कंप्लीट ZP लेवलाचेर कंप्लीट करूं सोदता त्या लोकांक जायत्या लोकांक भितरले रोडाचा त्रास जाता भितरले रोड तांकां कोण ते कितली पिड्डार जाले ते हें जायनाय सगळे सोदून काडून म्हणटे भशेन ते हांव ते घेता आनी अशें करून हांव सगळे 1 by 1 करून कंप्लीट करूं सोदता आनी म्हाका जाता ते भशेन करतले आनी एक म्हणल्यार सांगपा म्हणल्यार हांव सगळ्यांक हांकां वाड्या गांवच्या लोकांक प्लस सरपंचाक हांकां थँक्यू म्हणून सोदता कित्याक तेंचें कॉपरेशन ना जाल्यार म्हाका म्हणजे तें काम करूंक जायना एक रेजोल्युशन जाय पडटा NOC जाय पडटा सगळे ती म्हाका जाता ते भशेन केन्नाय फोन मार तें हाडून दिता स्पेशली रोकोजी सर ताका हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक एनी टायम ताका हांव केन्ना फोन मारता म्हाका सदांच हेल्प करता आनी कितें जाय जाल्यार रोकडो हें करून दिता सो हांव तुमकां सगळ्यांक लोकांक हिंगा हाल्लेलें काळजांतून देव बरें करूं म्हणटा म्हाका अशेंच तुमी काम करपाक एक हें दिवचें कित्याक अशें तुमी समज म्हाका हेल्प करी जाल्यार हांवूय मुखार वचून कितें काम करूं शकता सगळ्यांनी आमी युनिटी रावली जाल्यारूच बरीं कामां जाता सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू पयलीं हांव आमचे ZP मेंबर बाय मिस्टर पास ताका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आमगे आज वेलसांव पाली सोरशी पंचायतांत आज आमकां सरपंचाकूय लागता वत आनी म्हाकाय लागता पाली आनी हे जेन्ना सरपंचान रेजोल्युशन घेवन ZP अंडर रोड करपाक टारींग करपाक रेजोल्युशन घेयलें आनी हे आमचे ZPन रोखडेंच मांडून घेवन एका आज टार घालून सुरवात जाता आनी अशेंच आज आमगेलो सेकंड रोड एक पयलो सोजा म्युनिसिपाल थिंगाय अंडर ZPचेरय तेणी रोड केल्लो आहा आनी आनिकूय मुगे रेजोल्युशन घेवन आनिकूय तेजे मुखार घालपा आहा हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमचो MLA जेन्ना ZP आसलो तेणें चडान चड युटिलायज केल्ले फंड जे ZP हेका कोटा मेळटाय ते तशेंच आज आमचे मेर्सियाना वाज ZP जाला आनी आमचो सर कोतालो तशें कोन्न आज उमेदीन काम कोता आनी तेणें सांगलां जें रेजोल्युशन घेवन तेजे मुखार पावताय तें ताका सोंपेपण मेळटा काम करपाक देखून आज काळजांतल्यान ताका आनीक पाटी वेलसांव पाली सोरशी पंचायतान हांव त्या काळजांतल्यान देव बरें करूं थँक्यू डबल रिजन हो सेकंड स्टेप एक रोड आमचो हालवाडे जाला मॅडम काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा जेन्ना आमी कितें प्रोपोजल घायले ते थंय सगळे सक्सीड केले आज लोक तुजे बराबर आहा आनी फुडलेय पाटी लोक तुजे बराबर रावतलो हें आमकां वासोसन आहा दुसरें हांव सांगपाक सोदतां काल ग्रामसभा जाल्ली आनी म्हाका जायते दांड्या वयलो लोक मेळ्ळे हिंगा एक रोड अंडर ब्रीज ब्रिजाक वचून सारको काबार जालो तो म्हाका सांगपा लागले सो हांव मुगे एकू मॅसेज दिवपाक सोदतां जे 5 इलेक्ट जाले तेंचें काम रेजोल्युशन दिन मॅडम को धाडले वो MLA को धाडले तें केश करून कोण घेताय ते आमकां आमी पळयलां आज आख्खो फंड्स तेणें काबार केला सगळो युटिलायज केला सो हांव सजमतां दुसरो जे बजेट येता तितून जो फंड्स येता तो आख्खे कोर्टालीं कॉन्स्टिट्युएन्सी तूं काम करतलें जर तूं काम करीत येयलो हांव सदां म्हणटा डबल रिजन आमगेले कोर्टालीं कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा आमचो MLA जायतीं काम करीत आहा काली म्हाका सांगतालो आनीकूय जायते प्रपोजल तो दिवपाक सोदिता तेजे भाशेन हांव मॅडमा कडेन रिक्वेस्ट करता कित्याक हें विलेज डेव्हलपमेंट प्रत्येक 5 येता तेगेलें काम कितें तुमचे मुखार हाडपाचें तूं भोंवच ना गांवांनी चोवपाक पूण पंचांनी जेन्ना काल म्हाका ते सांगताले तो रोड ब्रिजाक सारको काबार जाला आमकां वचपा जायना सो हांवें तांकांय सांगितलें तुमी पंचायतान रेजोल्युशन दिलें आनी तुका धाडे फॉलो मागीर आमी कोताय मिडियाकूय जेन्ना वेल्सांची हो एक धाकलो गांव तेजी सोबिताय तुमच्या वदान चड करून पावता तांकां हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी जेन्ना हे आमगेल्या पांचांनी सगल्यांनी मेळोन हे मुखार घालून आज आमकां कित्याक हिंगा चलोंक जायना लोक सांगतालो आमकां चलोंक जायना पांय हें जाताय पूण आज एक बरी वस्त
की दीस इज द क्रिसमस गिफ्ट म्हाका दिसता मॅडमीन आज आमकां वेलसांव लोकांक दिल्लो आहा सकाळ सांजचो सगळ्या मिडिया पळय